Good morning. आज हांव वेगळी उठलो काल्या म्हण सांगता हांगासर पळ्ळें न्ही, पळय रेडी जाते आतां. 4:51 जालें आतां. सो उठलो घाल्याक म्हळ्यार नाका इतलो बेगीन नाका, आनी मागीर सांगता. शूज घालया. बेसो मा बरें जर्नी जावन दी. ओके येता. बरें, ऑल the best. My A my या कशें आनी माय मेळया बरोबर मंगळारा येते. आं कितें येता बरें. अंकू येता बाय. ओके ओके ठीक आहे, या मेळया. रेडी बाय. रेडी. हॅलो, आमी हांव लुईसामागेर आहा. वय वय. गुड मॉर्निंग लुईसाम. ना येता तो, तो आयलो हांगात आयलो मुखार या. ग्रासियास. ओळख देरूं कळ्ळें. दोन एफ एफ घाला आनी दोन चिन्ने आहात. विनी बाय गुड मॉर्निंग. बेसांव दी विनी बाय. तुजें बेसांव म्हणून हांवें. मास्टर एंट्री मुझे पिरावड दवरता. नाका एकल्या एकल्या मुकलाय बसले न्ही. हाय गुड मॉर्निंग. हांव रायन मॅग्नेटो. हांगासर आसा लुईसाम, फाटल्यान मास्टराम. आतां वडोल जावन हांवें वडोल सांगता म्हणलें, वडोल सांगता म्हळ्यार ऑलरेडी तुमी आमच्या युट्यूबाच्या टायटलान पडला जावंक पुरो कालें म्हणून विशय. पळय आमी पयले फावटी आमचे बॉर्डर्स क्रॉस करता. येस, आमच्या देशाची गड उतरून भायर वता. हय, चिंतून जातलें आमी ह्या वर्सा येता म्हणून, म्हळ्यार खंय स्कोप आहल्यार खंय मागीर ट्राय करया म्हणून आसलें. पूण आतां मस्कत पयलें भयण आमचें मस्कताक, मस्कतांत आमी फणस मिसळ व्हरचें. सो फिल्म ऑलरेडी गेला आतां थंय सांगात आमी येचें तितल्यांत. आमी ती फिल्म पळोवंक येतात न्ही, तांकां मेळोवंक वयचें. हय. सो आतां लुईसामान आमकां पावयता म्हणा. मास्टरामाची गाडी लुईसामागेर दवरना, आतां लुईसाम आमचो ड्रायव्हर जाला आजीक. हय, फ्युचरान आमचे वाटूक येता तो. हे काडली फॉरेन ट्रीप, मागीर मुंबय आनी वचोंक आहा ते मागीर आमी फ्युचरान तुमकां व्लॉग काडल्यार दाखयता. सो तांतू आमकां जॉयन जाला न्ही. टिकेट काडल्या खंय काल. वय गे वय गे. हय, येता खंय लुईस आमी आमचे वाटो मुंबय. मुंबय इल्लें चडच गर्दी आहा घेवन. ओके जाय तर उरली जर्नी हांव कितले जाता तितली कवर करता. कितले वेळ मसोर म्हळ्यार कितलो वेळ बॅटरी येता तितलो वेळ मसोर कवर करता हांव. आमकां आमकां इल्ले बॅटरीची समस्या चड आहा. ओके बॅटरी उंडाया म्हणून तशें. Aeropuerto Mangalore airport. बरें करूं. Sir Luisam. Gracias. Gracias. मेळया. जाय जाय. वचोन मेसेज करता. आमी आतां खंय बसल्या? गेट वेंत आसा. हय. आं वय. भायर आमचो पासापोर्ट आनी बोर्डींग पास आसा आमच्या हातांत. हांगा कॅमेरा रिवील करूंक म्हळ्यार कॅमेरा दाखोवंक ना कोण ना बेन दिसता देखून इड्यान तावन कॅमेरा ऑन केला. हय सो बोर्डींग पास हांगा आसा. मॉर्निंग 9 to 10 न्हू पूण आमचें इल्लेशें पोस्टपोन जालां, 1 घंटो फाटीं पडला ड्यू टू ऑपरेशनल रिजन्स. भूक लागले गे पप्स खाते हांव. पयशे कितले 520 जाले. 520 दिले दोन पप्सां 520 दिवन जाले. कतारांत लोक फाटीं गेलो आतां थंय सेकंड शो घालतात 27 सेकंड शो घालतात. Think Rai and our senior cabin crew Ikram hire behalf. आमी आतां टेक ऑफ केलें. मशरूम एक्सपिरियन्स जालें डिफरंट एक्सपिरियन्स. वाऱ्याच्या वयर आमी वेते आसून good good experience न्हय शकना. Experiencing it for the first time in life. बस्सा बरी आल त्या मशरूम न्हय बस्सार गेल्ले बरी. न्ही रोड बरो ना म्हणून रोड बरो ना, I mean वे बरें ना, मोडां आसा मस्त. वा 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 सुपर इल्लो बी दिसता ताचे सुपर. आतां जेवण आयलें. जेवण न्ही रे, ब्रेकफास्ट रे. आमकां जेवण तें कालें बरो मशरूम. एक मेदवाडा आसा, 2 ल्हान इडल्यो आसात, मागीर सज्जिगे रे ही सज्जिगे. ती केक ही होती. ना ती केक ही आमच्या सायडीन हें तांणी आमकां ऑर्डर केला, टिकेट ऑर्डर केला. तशें खाया गे आमी तांकां बेजार जावचें ना. आमी आतां खंय पावले? राव सांगता. I येदोळ कितले कितलो वेळ जालो मास्टर? आमी बसून लागीं लागीं 2 वरां जावन येतात. 10 वरां बसलें, 12 जालीं. हय इल्ली न्हीद येता. त्या गॅपार आमी एक पोस्टरय केलो. आतां आमी लागले मस्कात पावल्या. लागले मस्कात पावल्या. रे म्हणत्या दर्यो आनी रे. ऑलमोस्ट लँडींग. सिटीत ती स्विमींग पुलान पळय दिसना. Yes. हे खंय दवरचें? बाय बाय. ओके ओके बाय बाय. मिस्त्री कशें जालें सुपर एक्सपिरियन्स? लँडींग कशें जालें? वंडरफुल एक्सपिरियन्स. लँडींग बरें स्मूथ आलें. हय न्ही सुपर. ताका पायलटाक आमी कॉंग्रेट्स म्हणून जाय. न्ही पूण मेळोना आमकां तो. हय. फोर गायज आमी रावचें हॉटेल फोर गायज हॉटेल. आमी आतां सद्याक 4 जाणां, हांगा 2 3 जाण ऍड जाले. Thank you thank you. एक गडी बसत काल अरेंजमेंट करता. कॉफी आनी येवंक आसात की तूं खंयचे घेता? ना आतां केलें तें कळना तुमकां केदाळ करता हांव तुमकां कळना. मदें मदें जावन आसता तें. हय व्लॉग कॅमेरा. 801 802. तुझे बॅग. कार्ड हांगा आसा. तुझे कार्ड. बॅग. मास्टर म्हाजें बूक हांवच दवरता. सुपर. हां कार्ड घाली. हां बेस्ट. आमी हांगाच आमी बेंगलोर रावले, आमचे इतल्यान जाले, दोग जण रावले. वय दोन बेश्टे गेले. हय आमी तेंच म्हणटा. पण नासलें जे हांगा दवरचें न्ही बॅग काय. लॉक करचें. हे काय काड काड हे सर एकदम नवेंत आसा. सगळं दोन पडलें ना. I'm in the body. आता जेवंक साऊथ एक्सप्रेस सिटींतले दाखयता तुमकां फुडें. Welcome. तुमचा एक फॅन आयलो तुमकां मेळोंक, धाकटो फॅन. आमकां तांणी एक दोन रुमां दिल्लीं, एक हांगा एक आनी एक 801 न्हय. पूण आमकां दोगांयक ओटूक जायचें न्हय, देखून आमी एकाच रुमान रावता. रूम दाखयता. सुपर बाथरूम तूं जाल्यार हेणी जेवण नासलें हांगा आसत असो वणोय दिल्यात. शावर जेल हांगा नेस्कॅफे शुगर. हांगा आमचे बुक कॅश ಎಲ್ಲ ಓಕೆ. ಆದರೆ ಈ ಟೈಪ್ ಸಾಕೆಟ್ ಯಾಕೆ ಅಷ್ಟು ನಮ್ದು ಅದೇ काय काडना भियेनाका. हांगा ही स्क्वेअर सॉकेट्स, हांगा एक दोन USB आसल्यान उरले आमी. मेस्त्री ಎಂದರ್ಲ आतां इल्लो वेळ आड पडोवन मागीर सांजेर पळया खंय खंय बरो व्हरतात म्हणून पळयचें. कित्याक आमकां आमचे कडेन कांय ना, करन्सी हाडूं ना न्ही. हय काय ना कांय ना पळया. मेस्त्री न्हिदला, म्हाका न्हीद येता ना. ओ मेस्त्री, हे मेस्त्री, कुछ भी नहीं है. आमी आतां सांजेर च्या पिवंक येता. मस्कत च्या. मस्कताची च्या पिव. आमकां पीक करूंक रिवन धाडून पीक केलें. मित्सुबिशी जेरो. आमी हेचें आतां हॉटेलाचें नांव Udupi home pure veg vegetarian restaurant. Food is precious, don't waste it. म्हजो आतां मसाल डोसा आयलो. तांकां बन्स दोन, म्हाका मसाल डोसा आसा देखून हांव बेगीन स्टार्ट करता. कर कर पेट पूजा कर. आमी आतां उडपीक वचून सीधा पाटी उडपी काय रे? उडपी मस्कदागत पाटी आयल्या. वय ते उडपीच आमकां. हां तशें. आतां आमचे 4 बॉयज हॉटेल थंय. Poor guys. च्या पिवन जावन आतां आमी रुमाक पची थंय आसा. नमस्कार ना. नमस्ते. कसं आहे? हांव हुशार, हांव रायन. आमचं काम कर. कर्नाल गे पुरा कर्नाल गे. नाही, आमचे गेस्ट हाऊस नाही. गेस्ट हाऊस आहे. हा, गेस्ट हाऊस आहे. चावी थंय आमकां दोन रुमां दिल्या. आमी खाली केला म्हळ्यार हे आमी रावचे रूम, ते गेस्ट हाऊस केला. तो रिवन रिवन हां, ओके. रिवन जोडकागे. ಗೊತ್ತಾ ಗೊತ್ತಾ. Yeah, have a seat, have a seat. मागीर तू एका प्रवीण कॉल केले की नाही? वन आसा. आसन ते बरे allowed आहे. हांव हुशार. तुमचें फुल नांव कितें? Lawrence Francis D'Souza. Lawrence Francis D'Souza. ये बस. काल बा तांचे वा ये काल तण साहेब आमकां तण करते असे एवढे करे. ना ते कसे जाता नमस्कार, कसे झाले बात गुडे बात. हांव तुमकां तुमकां मेळोंक आयलो मुखार येना आमच्या ग्रुपान गेले नव्हते. शिट, पडलो. बरं पडलो, पूण प्रोटेक्टीव केस जाल्ल्यान कांय जावना. आतां म्हाका एक पेन जाय आसलें, एक सायन घालूं का? हे म्हणजे एल एल पी पेन न्ही, फोर्टीन जाता न्ही? Something is wrong. Shit, man. दोन दिवसाले लिफ्ट जाम जालें. Network मोगाच्या न्हू. आता कार खर्च म्हणून कळना सकाळी मेळ्ळे मेळ्ळे दमते आसा ते. पुरांक एक रोटेट. नंबर सांग. ऑन आसा. पुरो rotate camera जाता. 1414 खंय जाता. 600 kg, 600. Also 600. 7 8. नुसतं आयवा एन 75. ओय, तें ताणें पयलें सांगाचें न्ही, एक कडेन व्हरून दवरून सांगचें न्ही न्ही. क्लिक करया आतां कॅल्क्युलेटरांत. 168 तुजें. 75. 4 hours emergency. 130. 60. 60 65 200. हां. आमी ते एक 200 हांव एथ फ्लोराक वच की. ಕಾಲ್ ವೇಟಿಂಗ್. ಮಿತ್ತು ಮಿತ್ತು ತಿತ್ತು ಓಪನ್ ಓಪನ್ ಆಪುಜಿ. ओपन जालें, ओपन जालें. न्ही, आनी ट्राय करया. ट्राय करूंक जाल्यार खरें हांव भायर. राव राव राव, चार जण आसा नंबर. ते ओवर वेट जालें, ओवर वेट जालें. न्ही, आमी आमी आतां थंय पळया. हे न्यू एक्सपिरियन्स. आमच्या गावात घालें भितर येता ती डोर तो क्लोज जायना. Close जायना. ओवर वेट आहल्यार तुका. हे काल ग्लिच जाल्लें. न्ही, आमकां आज दोन ग्लिच जाले. एक उडोल एअरपोर्टांत त्रिवेंद्रमाचे. हा वय, आमचे लगेज आवडे. त्रिवेंद्रमाच्या जाला थंय मँगलोरांत लगेज ना, चार बॅगां गुंते. त्रिवेंद्रमांत आयली. त्रिवेंद्रमांत आयली. बॅगां थंय गुंते आसा. दुसऱ्या एअरपोर्टा वचून हाडली. पूण पोर आमचो एकलो कॉलेज गेल्लो गांवांत, म्हाका हांवें म्हजो नंबर घाल्ले टिकेट तांचे कॉल म्हाका. हें खंय कार? लगेज लेके गया. मित्सुबिशी. खंय येचें आतां, खंय येचें गोत्तना. गोत्तना खंय. मिसेस रवीनाचे बहीण. हा, कळ्ळें. हय, हांव रायन. हय, Melvin. R M, Ryan Magneto R M. R M, हांव एम सी. रायन मेलवीन पुरा आर एम मारता. मेळ्ळ्या, फाल्यां मेळ्ळ्या, फाल्यां मेळ्ळ्या. फाल्यां मेळया, फाल्यां फ्री आसा सकाळी. आमी आतां इगर्जीक आयल्या. इगर्जीचें नांव कितें? ಹೀಗೆ होय. Holy Spirit Church Gala. Holy Spirit Church Gala church visit. हांगा आसा बोर्ड आसा. तुका खंय वताय? गाडीची वळख कळना न्ही आतां पाटी. आमी खंयच्या लोकेशनाक आयले आतां? गालान जाता. हय. गालान जाता आतां एक नागपूर हाडून येता म्हळ्यार घरी गेले. तांणी एल्लेडे वरचें येचें सॉरी. दोन लिफ्टार जाम जावचें नाका. ए ए एक लिफ्ट या दोन लिफ्टर यायचे वाटता. थोडं शिरकले थोडं लिफ्ट शिरकले 5 मिनिटां ओव्हरलोड जावन. आनी एकलो केवी येता ये ये. हाय. हे कितें तशें वचचें. हाय. हाय, कसो आहे? हांव हुशार आहा. तुमी कशें? Hello. Priya. Jerome Stainless. कोण नोय कोण आसा नंदू? बन्नी बन्नी बन्नी. हाय. हांव रायन. हाय. हांव रायन. हाय. कित्याक मागीर बेबी से हाय. हां नमस्ते. Hello hello. Secret reveal. Lock करून आतां टायम कितलो जालो? 12:52. आतां आमी जेवणाक येचें. Okay madam. जेवण. बघून बघून खांडो झाला. 2000 हय हय तशें म्हणल्यार. हाय. या. आसा गॅप गॅप आहा न्ही. हांव काल 5 किलो तितल्यान. ओव्हरवेट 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 भायर वचपाचें भायर वचपाचें दोगांनी. आतां आमी जेवण जेवणाक येता. तुझी पर्स तुझ्या रे? न्हीद येते ताचे कडेन जेवंक ना पूण इतले गम्मत केली आमी. परत तुमकां दाखोवंक जायना व्हिडियोर. पूण ना बरें आसा एक्सपिरियन्स बरें आसा. येयलें बरें एक्सपिरियन्स जायचे लायफान म्हळ्यार आमकां हांवें केलें एक्सपिरियन्स तुमकां पुरो दाखोवंक जावना. आमी जेवंक आयिल्लें लोकेशन हें. कोळ्यांची वाल गी. जेवंक बसले आमी. 3 वरां चुकते आनी हॉटेल. ताणें सुपर हा म्हणून पहिल्यांदा केला जेवण. सुपर हा म्हणून ताणें पयल्यान सांगलां काल. ऑथेंटिक अरेबिक. आमकां एक विमटो हांगा. ये क्या है? ಒಂದು ಮುತ್ತಬಣ್ಣೆ ಒಂದು ಗಣೇಶನ್ನೇ. व्हेरी डिफिकल्टली. हवामानची 2:49 जाली. आमचे 4:30 जाले. इंडियाची 4:30 जाली म्हळ्यार 24 आवर्स आमी जागो आहले. दनपार इल्लेशें न्हीद काडली पूण आनी जायना. न्हिदल्यार खेताक उठ्ठा. आतां एक पोस्टर करूंक आहा नाका काय? ना आसा तेंत दिवन आसा सातां चकल बरोवन. गेस्ट रूम आमचे स्पेशियस रूम. हो म्हणजे फर्स्ट डे, फर्स्ट डे म्हळ्यार येवन एक दीस जावना एग्जॅक्ट पळोवंक गेल्यार. बरें आहलें, एक्सपिरियन्स बरें आहलें. फर्स्ट डे एक्सपिरियन्स मस्त बरें आहलें आनी हो मन आमकां गांव मस्त लायक जालो न्ही? आं, लायक जालो. मस्त लायक जालो आमकां गांव. काल म्हणून गोत्तू ना तेंचे वेदर, वेदर एक्चुली पाड आहलें पूण आमकां सगळ्याक एसीत मेळ्ळी. आनी हांगा एसी येता, ही एसी 16 म्हणसर गेल्या, आतां 24 आसा. पळया डे 2 आनी एपटी काडटा आनी एपटी न्ही, फाल्यां काडटा ब्लॉग. आजी गूड नायट.